नमस्कार. आम्ही कुडचड मतदारसंघाच्या गणेमरड ह्या भागात आसा आणि गणेमरड भागात 7 तारखेक एक इन्सिडंट जाल्लो आणि तो आसलो हांगा कोण तरी अनवळखी मनीस जो आसा तो जवळ जवळ देड ह्या दरम्यान रातचे देडाचे दरम्यान हांगा एक बायल मनशेच्या अटॅक केल्लो तेणी जी स्कुटरीन बाजारांतल्यान घर येताली आणि तेजे नंतर बोवाळ जालो आणि इन गोवान स्पेशली ही न्यूज केल्ली आणि लोकांक अलर्ट करपाचो प्रयत्न केल्लो. आयज त्या दिसा साकून आयज 4 दिसां पळयता की पुलीस जी आसा जे आमचे केपेचे पुलीस आसा जे अर्जुन सांगोडकर PI आसा तेजे हाताखाला आयज आमी 4 दीस हे सगळे वाठारांक जे पुलीस आसा ते भोंवतात आणि इन्वेस्टिगेशन करता की बाबा हो कोण आसा म्हणून. आणि त्याच बरोबर आयज आमी स्पेशली पळयल्या की गांवची जे तरुण भुरगे आसा हे सगळे भुरगे हांगा कामाक लागले आसा ते कोणा तरी अनवळखी मनशा धरपा खातीर. आनी एक आसा की हो जो मनीस आसा आयज ह्याच भुरग्यान दाखयल्ले आसा की सायडीन 2-3 प्लॉट जे आसा ते एम्प्टी प्लॉट आसा आणि घरांय एम्प्टी आसा. थंय तेलाचो पाव जी बाटली आसा पॅराशूट आणि एक कपडे थंय मेळ्ळो आसा. हेजो अर्थान भुरग्याचें एक मत आसलें की हो जो कोण अटॅक करता तोच आंगाक तेल काडून करता, कारण कोणाक जर धरपाक गेलो जाल्यार तो सुटोन वचपा खातीर. हांगा CCTV फुटेज जर पळयत जाल्यार ते कळटा की तेजी केंसूय लांब आसा आनी तो नग्न अवस्थेन भोंवता आनी एक चॅलेंज जाल्लें आसा लोकां खातीर. चॅलेंज जाल्लें आसा आनी केपें पुलिसांक एक चॅलेंज आसा की ह्या मनशाक धरपाचो. आतांच एक 9 सुमार आनी एक इन्सिडंट जाला जो काकुमड्डेर सेम गजाल जाल्ली आसा. असोच एक पॉल्सर घेवन मनीस जो आसा लांब केस तो एक भायल्या मनशेच्या मुखार जे आसा ते आपल्या एक नंबर करता आणि ती जेन्ना विचारता तेन्ना तो पळोवन वयता. मग हो जो मनीस आसा हो ही एरिया जाण आसलो मनीस आसा आणि तेका लागून हांगा जाता तितले बेगीन म्हणटा तशें ह्या मनशाक धरपाची गरज आसा, कारण सुनसान अशी जाग्यान तो रावता आणि येदा कदाचित कोणाली भयण आसली बायल आसली किंवा आवय येदा कदाचित चलत जर वयता आणि तेजेर जर अटॅक जाय जाल्यार मोठे हांगा एक इन्सिडंट जावपाक शकता. हांगचे PSI जे आसा तेवूय येयल्ले, लेडीज ज्यो कॉन्स्टेबल आसा तिवूय येयल्ले, अमीर जो आसा तो हांगा बरेपैकी काम करता आणि तेजे बरोबर एकच वालोर आसा ह्या गांवची भुरग्यांक, जे गांवची भुरगे रातभर हांगा जागी रावन ह्या मनशा धरपाचो प्रयत्न करता. अशें आसतना जर कोणाक कळत जाल्यार त्या लोकांनी पुलिसेक कॉन्टॅक्ट करता किंवा जे लोकल भुरगे आसा तांकां कॉन्टॅक्ट करता. तशेंच आमी म्हणटा की हांगचो लोकल जो पंच आसा तेणी गांवांक मिटींग घेवपाची गरज आसा आणि लोकांक अलर्ट करपाची गरज आसा की ह्या मनशा पर्यंत सावधान रावचें. जर कोणाक कळत जाल्यार पुलिसेक कॉन्टॅक्ट करचो अशी एक खंय तरी इशारो दिवपाचो तितलीच गरज आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे.